नमस्कार येवकार गोवा टुडे सुयश कावणेकर सविस्तर खबर आदी हेडलाइन्स। नगरगांव श्रवण बर्वेच्या खून प्रकरणात पहिली अटक। दुबावित वासुदेव वज्रेकाराक अटक। खंयच्याय खिणाक आनी दोगांक अटक जावं येता। पुलीस सूत्रां म्हणटात चौकशेक नेट। पेडण्या खाजण्या अल्पवयीन चलयेक पिडपाचे केशींत समीर कोरगांवकाराक अटक। बेडशी दोडा मार्गार धरलो। पुलिशेक थळाव्यांनी दिल्ली 2 दिसांची डेडलायन। भोमा मार्गाक एकय घर वा देवळाचो कुडको वचचो ना। वता जाल्यार सांगचो। सरकार प्लान बदलूंक तयार। मुख्यमंत्र्याच्या थळाव्यांक उतर। सोमारा प्लान दाखोवंक प्रेझेंटेशन। कुट्टी आपेवाळा रस्त्याची फायल कोणे तरी नाच केली। 5 महिने जाले गायब। आमदार मंत्री रवी म्हणटा चौकशी जातली। सरकाराक बदनाम करूंक कर्म। बंगालात अल्पसंख्य हिंदूचेर अत्याचार। राष्ट्रपती राजवट लायात। टीएमसी सरकार बरखास्त करचे। विश्व हिंदू परिषद बजरंग दलाचे जिल्लोधिकाऱ्यांक निवेदन। टुरिस्टांची मस्ती। अंदू 1000 मायज तोपयांचेर एक्शन। दर्यावेळेर टायट जावपी 200, कोयर उडोवपी 500 मायज। वेळेर गाडयो व्हरतले 14 जाणांचेर एक्शन। मांद्र्या आशव्या जुनसवाड्यार 18 विला 70 फ्लॅटांक पंचायतीचो बावटो। आदी 30 विलांक एनओसी। सरपंच म्हणटा उदक मांद्रेचें वच्चें ना। आमदाराची चीट खंय? बायपास। नगरगांव श्रवण बर्वेच्या खून प्रकरणात पुलिसांनी दुबावित वासुदेव वज्रेकार म्हणटा ताका धरला। एसपी अक्षत कौशल मिडिया कडेन उलयलो। खंयच्याय खिणाक आनीकय दोगांक अटक जावं येता म्हूण सुत्रां सांगतात। चौकशी चल्ल्या। शुक्रारा चौकशेक 18 जाणांक ताब्यांत घेतिल्ले। सगळ्यांक सोडले। आंबेडे नगरगाव श्रवण बर्वेच्या खून प्रकरणात आता नवी अपडेट आयल्या। ताचो गळो दाबून मरण म्हूण पोस्टमॉर्टम रिपोर्टांतल्यान स्पश्ट जाल्लें। ताच्या बॉडीचेर मात खंयच कसली दुखापत नाशिल्ली। झटापट वा जखमेच्योय खुणा नाशिल्ल्यो। ह्या प्रकरणात चौकशे खातीर 18 जाणांक ताब्यांत घेतिल्ले। आता पुलिसांनी वासुदेव वजेकाराक अटक केल्या। चौकशी चल्ल्या म्हणून माहिती मेळटा। देखिए, वालपोई का जो इंसिडेंट है, जैसे कि आप जानते हैं कि हमने एक वहाँ पे मर्डर का केस रजिस्टर किया था इन अंडर FIR नंबर 27/25 और हमारे डिस्ट्रिक्ट्स की काफ़ी टीम उसके अंदर काम कर रही हैं। सिर्फ वालपोई पुलिस स्टेशन की टीम्स नहीं, नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट के जो भी काफ़ी स्टाफ को अलग अलग पुलिस स्टेशन से हमने लगा के उसके अंदर काम पे लगाया है। अभी इन्वेस्टिगेशन अर्ली स्टेजेस पे है और फिलहाल इसके अंदर आप लोगों को हम ये बता सकते हैं अभी कि वी हैव मेड द फर्स्ट अरेस्ट। इसके अंदर हमने एक वासुदेव वजेकर जो 43 ईयर्स उनकी उम्र है, सन ऑफ नकुल ओजेकर, ये रहने वाले अम्बेडन नगर गांव के हैं, 70 के। इनको हमने अभी अरेस्ट किया है और इसके अंदर बाकी ज़्यादा डिटेल्स मैं आपको इस समय नहीं दे पाऊँगा क्योंकि अभी इन्वेस्टिगेशन हमारी चालू है। उनको अभी हमने पुलिस कस्टडी के लिए मांगने के लिए कोर्ट में पेश किया है और बाकी उसके अंदर जो भी आगे प्रोग्रेस होगी वो हम आपको टाइम टू टाइम शेयर करेंगे। देखिए, डिटेन करना सही शब्द नहीं होगा। हमने क्वेश्चनिंग के लिए बुलाया गया था और जब भी हम क्वेश्चनिंग के लिए बुलाते हैं देयर आर रीजंस वेयर वी कॉल देम फॉर क्वेश्चनिंग एंड देयर वर रीजंस फॉर अस टू बिलीव दैट सर्टेन पीपल हैड टू बी क्वेश्चन्ड। दे वर क्वेश्चन्ड एंड आफ्टर क्वेश्चनिंग ऑल ऑफ देम वर रिलीज्ड एंड अगर फिर ज़रूरत पड़ेगी तो फिर क्वेश्चनिंग के लिए बुलाया जाएगा। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडेंट। खाजण्या एके अल्पवयीन चलयेक पिडपाचे केशींत पेडण्या पुलिसांनी समीर कोरगांवकर म्हणटा ताका धरलो। ताका दोडा मार्गार भेडशी वचून ताब्यांत घेतला। प्रकरण खंय 14 तारखेर घडिल्लें। पुलीस एक्शन घेना म्हूण थळाव्यांनी 2 दीस पुलीस स्टेशना मुखार जमाव केल्लो। पुलिसांक 2 दिसांची डेडलायन दिल्ली।
उपरांत 2 दिसांत धरलो. 14 एप्रिलाक पेडणे खाजने एका अल्पवयीन चलयेक पिडपाची घडणूक घडिल्ली. ह्या घडणुके उपरांत दोशीक अटक करची म्हूण मागणी जाताली. पुलीस एक्शन घेना म्हूण थळाव्यांनी 2 दीस पुलीस स्टेशना मुखार निदर्शनाय केल्या. आता 5 दिसा उपरांत संशयित समीर कुरगांवकाराक अटक केल्या. ताका बेडशीट डोरमार्ग सावन ताब्यात घेतला. पेरने केस के अंदर we had registered a case under FIR number 21/25 in Perne police station. The cases were registered in several sections of Bharatiya Nyaya Sanhita, and certain provisions of the SC/ST Act were also invoked. The investigation is being carried out by a DYSP rank officer as is mandated by the Act. And इसके अंदर जो प्राइम एक्यूज्ड है समीर कोरगांवकर, जिसको हम तलाश कर रहे थे एंड ही वाज रनिंग अवे. वी हैव फाइनली वी हैव अरेस्टेड हिम दिस मॉर्निंग व्हाइल ही वाज हाइडिंग. ही वाज अरेस्टेड फ्रॉम भेड़शी इन महाराष्ट्र. वहाँ से इनको अरेस्ट किया गया है और इनको अरेस्ट करके अब जो भी आगे की न्यायिक प्रक्रिया है, वॉट एवर इज द नेसेसरी जुडिशियल प्रोसेस, that has already been initiated, and we will take the case to its logical conclusion within a time bound manner. तो वो डिले क्यों हो रहा था? वो प्रोटेस्ट वेटेस्ट कर रहे लोग, डिले क्यों हो रहा था अरेस्ट करने में उसको? नहीं, अरेस्ट करने का डिले नहीं हुआ है. The accused was on the run और our teams were chasing him and eventually we caught him. मुख्यमंत्री म्हणटा भोमा मार्गाक एकय घर वा देवळाचो कुडको सुद्धा वचचो ना. खंय कितें वता जाल्यार सांगचें, सरकार प्लान बदलूंक तयार. हायवे मंत्रालयान भोमा रुंदीकरणाक फंड क्लियर केले उपरांत भोमकार शेनवारा सकाळीं मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे. तेन्ना भोमकारांक हें उतर. मुख्यमंत्र्यान भोमकारांक सोमारा मंत्रालयांत आपयल्यात. थंय प्लान दाखोवन तांकां प्रेझेंटेशन. भोमा ते ओल्ड गोवा 4 लेन हायवेच्या कामाक केंद्र सरकाराकडच्यान निधी मंजूर जालो. सुमार 7 किलोमीटरच्या रस्त्याक 1060 कोटी मंजूर केल्या म्हूण केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन माहिती दिल्ली. ह्या रस्त्याक थळाव्यांनी बरोच विरोध केल्लोय आमी पळयलो. शेनवारा सकाळ फुडें थळावे मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे. कोणचीच घरा वा देवूळ वचचें ना ताची जतनाय सरकार घेता, मुख्यमंत्री उलयलो. ती करपाक म्हाका वचूंक जाय. हांव जर हांगासर उरलो, हांवें तुमकां खंयच मेळना म्हणूंक ना. तुम्ही परवा तुमच्यातले कितले जाण येवपाक जाय पळय, परवा 10:30 वरांचेर मंत्रालयान ओके तुम्ही येयात. हांव टॅक्निकल मनशांकूय सगळ्यांक घेवन आपयता, जेणे करून तुमकांय प्रॅक्टिकली दाखयता. काही गैरसमज आहा पळय तितल्यान म्हाका एकूय घर कोणाचें उडोवपाचें ना आनी एकूय खंयच्याच देवळाचो येदो कुडको सुद्दां उडोवपाचें ना. हांव तुमकां परत एकदां स्पश्ट करता आनी खंयसरूच वयचें ना हेजी हांव खात्री दिता. आनी तुमी जर वयता आसत न्ही ते जाल्यार तुमी म्हाका दाखयात. हांव तिक्को भाग सायडीक काडपाची तयारी आहा म्हजी. जालें? कितें म्हणटा सर? टेक्निकल कमिटी फक्त एक अर्धवरा खातीर म्हाजें आयक, तुम्ही पयलीं एकदां येयात. हांव तुमची टॅक्निकल कमिटी म्हजे ग्रावंडार हांव धाडटा. आतांच सांगता, उगीच लोकांक बेश्टें अशें तिश्टें दवरप म्हाका आवडना. हांव सांगता तुका, लोकांक तिश्टें दवरप म्हाका आवडना. तुमकां जर दिसलें 40 जाणां येवपा जाय, तुमी 40 जाणां. हांव बसयता, तुमकां दाखयता. एकदां तुमी थंय पळयात. मागीर आसा तशें तुमकां टॅक्निकल टिमीक थंय धाडपा जाय मरे. तो मार्क करून दाखयतलो. ते पळय ह्या हांगा येतलें, हांगा येतलें, हांगा येतलें. जालें? चला ओके. सोमार ती 10:30. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. कुट्टी आपेवाळ रस्त्याची वर्क ऑर्डर फायल कोणे तरी 5 म्हयने जाले खंय लिपोवन दवरल्या. शेतकी मंत्री आनी फोंडेचो आमदार रवी सांगता, कांय लोक खंय आडखळी आडूकूच वावुरतात. फायल लिपयतल्याची खंय चवकशी जातली. सरकाराक बदनाम करपाचें काम. कांय दिसा पयलीं सब रजिस्ट्रारांतल्यान म्हापशें सेलडीड गायब जाल्लें हें प्रकरण सगळ्यांनी पळयलां. ह्या प्रकरणा वयल्यान सरकारी कचेऱ्यांच्या सेक्युरिटीचोय प्रस्न उप्रासलो. आतां कुर्टी रस्त्याची वर्क ऑर्डर फायल कोणी तरी 5 म्हयने लिपयल्या. शेतकी मंत्री आनी फोंडेचो आमदार रवी नायक उलयलो. म्हणजे आमी आनीकय खूब कामां जातलें आशिल्लीं. मागीर बाकी कोणी आसा पळय कोणी म्हणजे अडचणी हाडपाचें काम करता, फायल लिपोवपाचें काम करता. ते करून आमी हें करता, इन्क्वायरी मागता तेंच्या जी कोणी फायल ना केली मागीर तुमी सांगता मागीर फायल ना जाल्ली आसा. अरे बाबा, तुमकां वचपाचो रस्तो तो तुमचो कुट्टी
हेज्यो हे आसा पळय टायर्स हॉल थंयच्यान सामको कुट्टी हांगा आपेवा तो रस्तो कोण फायलीच ना करून दवरली 5 म्हयने हे सगळें जाल्ले म्हणजे अशे तरेन आमच्या भितर कोण तरी आसात ती आमचे हे हाडयता म्हणजे PWDनीच कोण तरी आसा अशें कोण काय कळना PWD आसा कोण आसा काय कळना म्हणजे हाडून दवरली फायल आनी तिनी फायल कोणा कडेन तेजी इन्क्वायरी करताली म्हणजे अशी करून तर 5 म्हयने आमची फायली लिपोवन दवरलो म्हणजे गव्हर्मेंटा बदनामी करपाचें करता लोकांक त्रास करता हें अशें जावपाक जायना आमी आमचें काम आमी करतात आनी करीत रावतले सगळे आनी हें सगळें आतां आमी शिरवाना काय सगळे तरेचे आप कलामध्ये सगळे रस्ते जातात. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. अस्तंत बंगालात अल्पसंख्याक हिंदूंचेर चल्ल्या ते अत्याचार बंद जातले जाल्यार राष्ट्रपती राजवट लावची. TMC सरकार बरखास्त करचें बजरंग दल आनी विश्व हिंदू परिशदेची मागणी. शेनवारा जिल्लोधिकाऱ्याक मेळून हिंदू संघटनांनी निवेदन दिलें. बंगालांत घुशिल्ल्या बांगलादेशीक सोदून धांवडावचे. बांगलांत खंय लोकशाय जाग्यार घालची. फाटले कांय दीस अस्तंत बंगालात अल्पसंख्याक हिंदूंचेर अत्याचार जातात. ते थांबयतले जाल्यार TMC सरकाराक बडतर्फ करून राष्ट्रपती राजवट लावची विश्व हिंदू परिशदेची मागणी. संपूर्ण भारतभर विश्व हिंदू परिशदेन ठरयलां की सगळ्या कलेक्टरांनी एक निवेदन दिवप जे राष्ट्रपतीक वतलें आनी राष्ट्रपतीक आमी विनंती केल्ली आसा की बंगालांत भितर जी अलोकशाही पद्दतीन हिंसा चल्लेली आसा प्रामुख्यान हिंदू अल्पसंख्याक आसा थंय लूटपाट जाळपोळ अनेक जाणांचे मर्डर तांकां ब्रुटली मारप तांकां महिलांचेर अत्याचार करप अन्याय हे सगळें जें पळयल्लें आसा हें सगळें थांबूंक जाय. आनी आमकां अशें दिसता की थंयचें जें सरकार आसा आनी इवन पुलीस डिपार्टमेंट आसा तें सरकाराच्या अंडर प्रेशरायज आसा तें कांय करूंक शकना मनान आसून सुद्दां. सो हें जें सरकार आसा हें बरतर्फ करपाक जाय. ममता बॅनर्जीचें सरकार तें राष्ट्रपती राजवट हाडपाक जाय आनी सेंट्रल पुलीस फोर्स घालचो पडटलो. सो ही जी हिंसा आसा ही जर थांबतली जाल्यार सेंट्रल पुलीस घालचो सगळे कडेन राष्ट्रपती राजवट लावची आनी परत थंय एकदां डेमोक्रेसी लोकशाही जी आसा ती लोकशाही थंय नांदपाक जाय किंवा लोकशाही उरपाक जाय हाज्या खातीर प्रयत्न करचो. त्याच बरोबर जे बांगलादेशांतल्यान घुसखोर आयिल्ले आसात आनी जे थंय हें करतात ही सगळे ह्यो गजाली करण्यां भितर तांचो मोठो हातभार आसा तेन्ना हांकां सोदून काडचे आनी तांकां परत बेगिनान बेगीन तांच्या आपल्या देशांत भितर धाडचे. आनी त्याच बरोबर सेंट्रल गव्हर्मेंटाक आमची विनंती आसा की बॉर्डर जी आसा ती बेगिनान बेगीन सील जावपाक जाय. आमी देशभरांतल्यान हिंदूंच्या तर्फे ही मागणी करता की थंय शांतता नांदची आनी नवीन लोकशाही पद्दतीन वेगळें सरकार थंय येवचें. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊ एक कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाइड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, विटामिन A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाइड राईस असल्यास पुरो पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाइड राईस. घराघरांनी पंचामृता. कृपा हेअर टॉनिक आयुर्वेदिक औषधी वनस्पतींचे परिपूर्ण मिश्रण 100% आयुर्वेदिक. बीच बेल्टांत उपद्रव वाडला. अंदू आतां मेरेन बीच बेल्टांत 1000 मायज तोपयांचेर एक्शन घेतल्या. SP सांगतात. दर्यावेर सोरो पिवपी 193, दर्यार कोयर उडोवपी 545, दर्यांत गाडयो व्हरतल्या 14 जाणांचेर खंय एक्शन घेतल्या. SPचो डाटा. मात तोपये आनी बेशिस्त ट्युरिस्ट कशेच आटापनात. गोंयांत टावटींग चलता. टावट पर्यटकांक पिट्टात म्हूण लोक आनी लोकप्रतिनिधींनी ह्या पयलीं विशय काडिल्लो. लोकांचे कागाळ आयकले उपरांत पुलिसूय एक्शन मोडार दिसले. अंदूच्या वर्सा आतां मेरेन 1000 मायज संशयीत तोपयांक अटक केल्या म्हूण SP अक्षत कौशल उलयलो. देखिए, इसके अंदर टाउट्स के ऊपर जो हमारा स्टैंड है वो बिल्कुल क्लियर है कि वी विल नॉट टॉलरेट एनी टाउटिंग एक्टिविटी. इसके अंदर नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट की तो तमाम जो हमारे बॉर्डर ये बीच एरिया के पुलिस स्टेशन है वो तो इसके अंदर रोज़ कार्रवाई करते ही हैं, स्पेशली कैलंगूट, अंजुना एंड मांद्रे. लेकिन इसके अलावा टूरिस्ट पुलिस, बिकॉज आई ऑल्सो लुक आफ्टर द चार्ज ऑफ SP टूरिस्ट पुलिस, तो टूरिस्ट पुलिस का भी इसके अंदर बहुत क्लियरली उनको ये मैंडेट दिया गया है
इस साल अराउंड 1000 पीपल हमने सस्पेक्टेड पर्सन्स को टूरिस्ट पुलिस ने नॉर्थ और साउथ दोनों में पुलिस स्टेशन के हवाले किया है। अराउंड 193 लोगों को उन्होंने बुक किया है फॉर ड्रिंकिंग ऑन बीचेस जो बियॉन्ड परमिसिबल आवर्स। अराउंड 545 cases have been booked for garbage throwing and 265 कोटपा cases have been booked। इसके अलावा 14 cases रजिस्टर हुए हैं उन लोगों के खिलाफ who were found driving on the beach। So these are some of the figures। and इसके अलावा लोकल पुलिस जो है हमारी वो भी इसके ऊपर काफ़ी अलग तरीके से कार्रवाई करती रहती है। तो what I want to emphasize on this is that North Goa Police and Tourist Police remains totally committed to ensure that this touting activity is totally discouraged। स्टुडंटा खातीर ओमकार फळारी। मांद्र्या आशवे आनी जुनसवाड्यार 18 व्हिला आनी सुमार 70 फ्लॅटांक पंचायतीन बावटो दिल्या उपरांत बोवाळ पडला। आदी खंय 30 व्हिलांक NOC दिल्ली। उदक मांद्र्या भायल्यान हाडपाचे अटीचेर खंय NOC दिल्या। सरपंच सांगता उदकाचो इश्यू आशिल्ल्यान बांदकामाक परवानगी दिवचे न्ही म्हूण आमदार जितान खंय मामलेदाराक सांगिल्लें ताजी चीट बायपास करून NOC दिल्या। मांद्र्या 90 विला येतात म्हूण बोवाळ जाल्या उपरांत थळावे काचाबोल। आता सरपंच म्हणटा विला फकत 18 उरिल्ले 7 स्ट्रक्चरांनी लागीं 70 सुमार फ्लॅट म्हूण कळटा। 90 विलाचो आयज खबर चल्लेली आसा ती एक्चुअली टोटली चुकीची आसा। 90 विलांक आमी खंयसरच परमिशन दिवंक ना। आमी लास्ट मंथ एक फायल येयलेली तेतून आमी फक्त 18 विलाची येयलेली ते 18 विलाक आमी परमिशन दिला ती वॉर्ड नंबर 7 आणि एक वॉर्ड नंबर 9 येयलेले तितून आसलेले 3 टायप्स आसलेले भितर टोटल टायप 1 एक स्ट्रक्चर, टायप 2 5 स्ट्रक्चर आणि टायप 3 एक स्ट्रक्चर आसलेले। सरपंच म्हणटा तांचे डॉक्युमेंट आशिल्ले उदक मांद्र्या भायले वापरतले। ते सगळे लिगल डॉक्युमेंट्स आसले TCP क्लियरन्स सनद एवरीथिंग जे लागता म्हणजे आमी सेक्रेटरीचे प्रॉपर गायडन्स घेवन ते तांकां दिला आनी तेतून आमी तांकां कंडिशन तेंचे कडसून एक एफिडेविटय घेतला आमी तेंचे कडसून की जे उदक ते यूज करतले ते मांद्रेम ज्युरिडिक्शनचे यूज करचे ना, मांद्रेम ज्युरिडिक्शनचे भायले यूज करतले। 6 महिन्या आधी 38 विलांक परवानगी दिल्ली। तेच्या पयलीं 6 महिन्या पयलीं 38 विलांक दिल्लेले परमिशन। 38 विलांक तेन्ना कित्याक बोवाळ जावना काय तुमीच सरपंच म्हणून एखादे असो काय तें हांव सांगू शकता कित्याक पयलीं कशें दिताले त्याच प्रमाणे तुमी दिलें परमिशन दिलें तेका। आदलो सरपंच प्रशांत नायक म्हणटा उदकाचो उणाव आशिल्ल्यान बांदकामांक परवाने दिवचे न्ही म्हूण आमदारान उपजिल्लोधिकाऱ्याक लेटर केल्ले। आशवे कितें तरी 18 कितें 20 कितें आहा आनी जुनस ह्या भागाचे कितें तरी 70 फ्लॅट कितें तरी कंस्ट्रक्शन लायसनान परमिशन मागला आनी इट इज ग्रांटेड। आनी अशें म्हाका दिसता माननीय आमदार आमचे जीत भाई आरोलकर हेंच्यांनी कितें तरी एक डेप्युटी कलेक्टराक एक डायरेक्शन एक मेमोरंडम दिल्लो रिगार्डिंग स्कार्सिटी ऑफ वॉटर की विलेजीन उदकाची सद्या कमतरता आसा आनी ताका लागून खंय जे व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येतात ताका रितसर तेंचे जे वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट फ्रॉम द PWD डिपार्टमेंट हेंच्या कडल्यान घेवची आनी त्याच्या नंतरच कंस्ट्रक्शन लायसन हे इश्यू करचे। जर जी गोष्ट लोकांक नाका ती हांव सरपंच आमचो राजेश मांद्रेकर हेंच्या पर्यंत रिक्वेस्ट करतलो की जी लोकांक गोष्ट नाका ती आमी रिजेक्ट करतो। प्रकल्पाक थळाव्यांचो विरोध, थळाव्यांनी पंचायतीक ते विशीं निवेदन दिला। त्याची मागणी केल्या ठरावाच्या निवेदनाच्या मार्फत की आता जो लायसन जर जारी केला असा त्या लायसन आमचं ऑब्जेक्शन किंवा आमचा ह्या जो निवेदन असा त्याचा विचार करून त्या एव्हियन्सान दवरप आणि त्याची कार्यवाही करप ना जेणेकरून जोपर्यंत आमचं ऑब्जेक्शन क्लियर जायना तोपर्यंत ती कार्यवाही करची ना। असं ज्या वेळाचेर गरज लागतली की लोक रस्त्यार उतरची पडटली त्या वेळाचेर उपस्थिती मोठी जातली। तो 38 लायसनाक बायपास केला आणि हीच लायसनाचेर आम्ही आक्रमण केला हातूंतलो भाग ना। 38 लायसनां महाशिलाचो डे 1 पासून आमचो विरोध आसा। प्रुडंटा खातीर मकबूल माळगेमणी। रोटरी क्लब आणि वन वर्ल्ड गोवाच्या जोड पालवान सर्विकल कॅन्सर वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह जालो। भूतानी इन्फ्राचो उपक्रमाक हातभार लागला। दुसरो डोस खंय ऑक्टोबरांत दितले। प्रधानमंत्री मोदीन फिट इंडियाचो उलो मारला। दर एकल्यान आपले भलायकेची काळजी घेवची।
मुख्यमंत्री उलयलो. 13 ते 16 वर्सांचे चलयांक पयलो सर्विकल कॅन्सर प्रतिबंधक डोस दिलो. हे नवीन वॅक्सीन आसा वीच इज अ स्पेशली सर्वायकल कॅन्सर जावपाक जायना म्हणून हे वॅक्सीन जे आसा पळय न्ही हें रोटरी क्लब आनी वन वर्ल्ड गोवा हांच्यांनी हो कॅम्प ऑर्गनायज केला. ह्या निमित्तान अवेरनेस जातली. तुमी आनीक 10 जाणांक सांगतले आपूण वॅक्सीन घेतले दोनी हो डोस जाल्या उपरांत 6 म्हयन्यांनी आनी एक वॅक्सीन आमकां दिवपाचें आसा. म्हणजे तुमी फुल्ली सेफ एंड सेक्युअर्ड जाका आमी म्हणटा की सर्वायकल कॅन्सर केन्नाच जावचो ना. हे डायट ओके आनी योगा रेगुलर डायट रेगुलर योगा रेगुलर खेळप हे जर कंप्लीट केलें आसत जाल्यारूच आमी हेल्दी उरूं शकता. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांच्यांनी जशें क्लीन इंडिया मिशन तांच्यांनी फॉलो केलें. द सेकंड तांच्यांनी कितें म्हटलें फीट इंडिया मिशन. आमचो प्रत्येक इंडिविज्युअल हो फीट उरपाक जाय. तो इंडिविज्युअल फीट उरलो जाल्यार इंडिया फीट जातली. Members of Inner Wheel Club, our fellow members of Rotary and of One World Goa, it's my pleasure to have this event organized for young girls in the age of 13 to 19. मैं बाकी पेरेंट्स से भी एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वो आगे आएँ, अपने बच्चों को encourage करें, स्पेशली गर्ल्स चाइल्ड टू बी पार्ट ऑफ दिस. Really, this is a really very good initiative by the Rotary Club to arrange such vaccination drive, especially to fight with the cervical cancer. ताळगांवां विबग्योर लायट्स डिझायनिंग शोरूम आयला. शोरूमाचें आमदार जेनिफरान उक्तावण केलें. वेगवेगळ्या लायटीचे कॉम्बिनेशन आशिल्ल्यो लायटी ह्या शोरूमांत मेळटल्यो. कस्टमरांक जाय जाल्यार तांकां जाय तशें डिझायनूय खंय करून दितले. प्रोप्रायटर सॅम प्रुडंटा कडेन उलयलो. Welcome to the lighting world, which is provided by Pure Light Design Studio, above Copperleaf, Taligaon, Goa. This is a world of lighting, and entire collection is curated and handpicked by us for the Goan market. There is everything or something for everyone in this shop. The shop consists of very high-end lighting, commercial lighting, to a very low-end budget lighting. We have commercial, we have high-pack, we have LEDos, we have all the brands under one roof. I overheard somebody saying that in Delhi you have to go to around say 10 to 15 shops to get this collection. So it is a curated collection of lights, and I welcome you all to this beautiful, amazing place which is developed by us. Please do visit Vibcure Light Design Studio, above Copperleaf, Panjim, Goa. Yes, we curate. For example, this is a handmade collection of lights. I design lights, so if you want to customize the lighting system, if you want to customize your house lighting or a commercial space, we are there for you. We design from scratch and we manufacture in-house. फोणेच्या विशाल मेगामार्टांत दुयेंत हुंदरांचो धुमाकूळ. स्टाफाक दुयेंस बातपाक लागलां म्हणून कांय स्टाफ सांगता. पेस्ट कंट्रोलूय खंय वापरिनात. ग्लोव्ज आनी मास्क घालून काम करतात. लव गेल्ले हुंदीर मार्टांत भोंवतना दिसतात. तांचो व्हिडिओ प्रुडंटाच्या हाताक लागला. मॅनेजराक विचारल्यार तो बिल्डींगवाल्याचेर धुकलता. फोंडेच्या विशाल मेगा मार्टांत दुयेंसां आशिल्ले हुंदीर भोंवतात. तांकां लागून स्टाफाक इन्फेक्शन जावपाक लागला म्हूण स्टाफ सांगता. सद्याक खंय हँड ग्लोव्ज आनी मास्क वापरून काम करतात. पेस्ट कंट्रोल अशें येना, बट हांगा रेड ट्रॅप्स फक्त हाडून जायता. रेड ट्रॅप्स लागता फक्त. इन्फेक्शन कोणाक जाल्लें आहा? ऑलमोस्ट सगळे स्टाफ. आतां सद्याक तरी ग्लोव्स घालून तरी काम करता थोडे जाण, आनी मास्क घालून.
मॅनेजराक विचारल्यार तो बिल्डिंग ओनराचेर धुकलता. आप विशाल की तरफ से आप बात नहीं कर सकते है ना? बात कर आप कौन करके हैं? बिल्डिंग का ओनर कैसा बात करेंगे हम लोग? विशाल मेगा मार्ट से हम लोग देखा है ना, अंदर से कंप्लेंट है, ऐसा बीमारी हो रहा है, आपको कुछ मालूम है? विशालात गिरायक म्हूण गेल्ले कडेन प्रकार एकल्याच्या लक्षात आयलो. आनी शॉपिंगेक गेल्ले कडेन म्हाका अशें नजरेक पडलें की सगळे जे स्टाफ आसा थंयसर जे खाजोवपाक लागले, सगळे एका आपलें आंग जे ते खाजोवपाक लागले. तो म्हणूंक लागलो उंदरांचें इन्फेक्शन जालां. तिका दाखयलें पुळयो जाल्यात. जे लोक त्या स्टोरान येता तेंच्यांनी मातशी काळजी घेवची. स्टोराचें नांव कितें म्हणटात? स्टोराचें नांव विशाल मेगा मार्ट म्हणून नांव जालां. तितूर सगळ्याक वयता ते उंदीर वास मारतात, घाणी सगळ्यो पडलेली आहा. उंदीर मुततात, हागतात, सगळे थंयसरल्यान खंयच्यान भोंवतात, काय सांगूंक शकना. विशाल मेगा मार्टान खुबशे उंदीर भोंवपाक लागल्या म्हणून, आनी हे उंदीर भोंवतात त्या प्रमाणे जे तेंगे भुसारी जे हें आसा अपार्टमेंट तितून ते भोंवपाक लागल्या म्हणून, आनी खुबश्या स्टाफाकूय हेच्या पासून खाज येवपाक लागून, पुळयो येवपाक लागून म्हणून हाताक बीन. सगळे लोक इतले हांगासर यो वच करतात, तांकां खबर आसा काय कितें? पण निदान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू. हें बुलेटीन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटीन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार.